खरोखर तुमकां गोंयची गोयची अस्मिताय आणि गोयची आयडेंटिटी म्हणजे हांगचे लोक जे गोंयकार आमची रानां हांगा आमची आसलेली शेतां आमचे सगळे समुद्र किनारे आमचो कल्चर आणि करंट तुम्ही असलो प्रश्न विचारला की ह्या विशयाचेर हालीं खूब डिस्कशन हेच्या बद्दल मंत्री आसा तेंच्यांनी म्हटलें एक मंत्री आसा आमचे ढवळीकर मंत्री तेंच्यांनी जस्ट असेंब्लीन म्हटलें की गोंयची अस्मिताय आमी कितें तें आपूण राखला आमी पण म्हाका एक आठवण करून दिवची कशी दिसता ढवळीकराक की ते विसरले आसतले पण आयज जे कंडिशन नाल्यार आमची खंय तरी गोंयची अस्मिताय राखपाचो ह्यो विशयूच परत नाल्यार जे तेंचे अलायन्स जे भाजप सरकारा बरोबर आसा ह्या सरकारा खातीरूच आयज जंगल जमीन जल आणि जे आमी आमची रानां वनां प्रोटेक्ट करपाचे जे उलयता पळय ते ह्या अस्मिताय राखपाचें उलयता आणि जे म्हणटात मंत्री की आमी मर्डर करूंक ना आमी स्मगलींग करूंक ना तांकां याद करून दिवंक जाय म्हाका की गोंयान क्रायम रेटी खातीर हायस्ट हे गोवा जाला वन ऑफ दी टॉप मोस्ट गोवा आयज जाला लॉ एंड ऑर्डर कसो आसा स्मगलींग करूंक ना म्हणटात पण तुमच्या अंडर तुमच्या सरकाराच्या अंडर लोक कितले तरी मेले चेंगरा चेंगरीन शिरगांव तुमच्या सरकारान 25 जाणांचो जाळून खून केलो पड्या तुमच्या सरकारांच्या अंडर कितले हे रेप चालू आसा रेपा खातीर आनी विमन क्रायमान आयज ह्या सरकाराच्या अंडर 2014 ते आतां पर्यंत हायस्ट आसा गोंयान तुमचे लोक तुम्ही तुमच्या सरकारान लोकांक चिड्डून मारले रस्त्यांचे रस्ते पळय तुमचे जाल्यार खंयच्या तोंडान आयज नाल्यार खंयचे फेस घेवन आयज ढवळीकर म्हणटात की बाबा गोंयची अस्मिताय तेंच्यांनी राखला तांकां याद करून दिवंक जाय की तेंचे ते मेन कारण जेच्या खातीर आयज गोंया पेटला आनी हांगाच सुद्दां आतां आमी आंदोलनाक आसली आयज गोवा प्रदेश यूथ काँग्रेसीचें आंदोलन आसलें आनी काँग्रेस पक्षाचे की जी अनएम्प्लॉयमेंट वाडला आयज टॉपमोस्ट गोवा आसा इन बेरोजगारी तेजेर कितें प्रश्न सांगूंक सोदता तेजेर कितें उत्तर दिवंक सोदता हे आमचे ढवळीकर आनी तेंची पुराय भाजप टीम सो गोंयची अस्मिताय टुडे इज इन डेंजर लोकशाही इज इन डेंजर अँड द ओनली वॉयस ऑफ पीपल टुडे इज दी ऑपोजिशन हियर वी आर रेजिंग द वॉयस नाल्यार सरकारान बसलेले आयज सुसेगाद बसला तांकां लोकांचे पडून गेल्ले ना चिंबला इतले युनिटी मॉलाच्या अगेन्स्ट व्हडलो प्रोटेस्ट चलत आसा जाल्यार सुद्दां तांकां कांय पडलेलें ना ते म्हणटा सरकारान एक डिसिजन केलें आनी हें आमी करतली सो अशी जी सरकाराची वृत्ती आसा पळय की लोकांक कॅर करप ना आमकां तुमी कितेंय जावं पडलेलें ना हेजो आमचो ठामपणे निशेध आसा आनी ढवळीकरान आनीक एकदां बरें चिंतचें अशी स्टेटमेंटां करच्या पयलीं एक विचार करचो मॅडम म्हजो एक प्रश्न आसा रिसंटली तुमी आतां युनिटी मॉला बद्दल म्हटलेलें आसा तशेंच आयज 25 दीस जाल्ले युनिटी मॉलाचो प्रोटेस्ट चालूच आसा आनी सरकारूय म्हणटा 25 कोटी कितें तरी इन्वेस्ट केल्या आनी मॉलाचो जो लोकेशन आसा तो चेंज जावंक शकना असो एक न्यूज व्हायरल जाल्लो हेजेर तुमचें कितें मत आसा हांव पयलीं विचारूंक सोदता हे 25 कोटी सरकारान मोडले ते कित्या वयल्यान आनी कोणाक सांगून आनी विचारून तेंच्यांनी लोकल थंयचे जे लोक आसात तेंच्या बरोबर संपर्क केलो तेंच्या बरोबर तेंचो सपोर्ट पयलीं मागलो तांकां सांगलें तेंच्या बरोबर डिस्कशनां केलीं आनी खंयच्या अर्थान सरकार म्हणटा की थंय आपूण कांयच करूंक शकना हेंचे डबल इंजीन नो ट्रिपल इंजीन सरकार आसा तेंचे सेंटराक सरकार आसा हांगा स्टेटीन आसा तेंचे झेडपी मेंबर्स थंय आसा जाल्यार खंयच्या अर्थान ते म्हणटात की आपल्याक आमी कांयच करूंक शकना आनी 25 कोटी मोडले पयलीं म्हणजे सरकारान जर ही जमीन कितली तरी लाख स्क्वेअर मिटर जमीन पयलीं जर केल्ली एक्वायर जाल्यार ती कित्या रिजना खातीर युनिटी मॉल आनी मॉल बांदप हें सरकाराचें काम पयलीं म्हणजे सरकारान एम्प्लॉयमेंट जर जनरेट करतले जाल्यार मॉल बांदून तुमी कामां दिवंक शकता आमच्या गोंयकारांक आनी कसलीं कामां झाडू मारपाची पुसपाची आनी कितें टॉयलेट साफ करपाची तुमी कसलें एम्प्लॉयमेंट जनरेट करतले हांव म्हणटा मॉल बांदपाचें काम केन्नासून सरकाराचें जालें तुमी थंय आसा
आमच्या खातीर आनी गोंयान ट्युरिस्ट येतात पळय, जर हे ट्युरिजम डिपार्टमेंटाचो ह्यो एक प्रयोग आसा जाल्यार गोंयान ट्युरिस्ट कितें पळोवपाक येतात? आमची बीच, ओके, आमचे समुद्र किनारे, आमचे डोंगर, आमचे वॉटरफॉल, आमचे फॉरेस्ट, आमची रानां वनां, आमची बायोडायवर्सिटी पळोवपाक लोक येता. आनी तुमी एक मॉला खातीर तो प्रशासन स्तंभ तुमी थंय बांदूंक सोदता, झाडां कापून, जाल्यार कशी तुमी प्रमोट करता काय चिंतता हांव. कोण येता मॉलान वयपाक? आनी त्या मॉलाची हेंची हांव तुमकां सांगता, तुवें विचारलो म्हणून आयज प्रश्न, म्हाका दिसता देर इज सम फॉल प्ले इन दीस. CM जेन्ना म्हणटा तेंची थंय इतली एकर जमीन आसा, आतां गव्हर्मेंटाच्या ताब्यान आसा चिमला, आनी तितुल्ली ते म्हाका दिसता मॉल एक थोडेच 500 एकरांचेर कितें बांदतले. उरलेल्या जमिनीचेर हेंचो प्लॅन कितें आसा, फ्युचर प्लॅन? हे थंय मॉलाच्या नांवान मॉल एकदां केलो की बाकीचे सगळे प्रोजेक्ट थंय रियल इस्टेट प्रोजेक्ट करतले आनी मोठ्या मोठ्या बिल्डरांक विकतले. हे तेंचो प्लॅन आनी स्ट्रॅटजी आसा. नाल्यार मॉल बांदपाचें कारण कितें? आनी मॉलान हे म्हणटा की आमी गोंयकारांक ऑपॉर्च्युनिटी दितले. रियल इस्टेट एजंट जाला हे सरकार. मॉल आनी कन्स्ट्रक्शन आनी बिल्डींग काम करपाचें असलें बांदपाचें काम हे सरकाराचें. तुमी पळया, रस्ते करा, हॉस्पिटल करात, बाकीचे गोष्टी करा जी गरजेचे आसा. थंय एक बाबा इंडस्ट्री केल्ली तयार जाल्यार आमी मान्य करतले असले. चल, सरकार आमच्या भुरग्यांचें कितें चिंतता बाबा, इंडस्ट्री IT पार्का खातीर म्हाका दिसता तो जमीन केन्ना तरी एक्वायर जाल्ली. आयज आमचे गोंयचो एवरी यूथ हू इज एड्युकेटेड टू अ लेवल सगळे पुण्या, बॉम्बे, बँगलोर, चेन्नय नाल्यार US UK अशें सेटल्ड आसा आनी खंय वयतात. कित्याक गोंयान जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज ना. एक इंजिनियर जालो जाल्यार ताका हांगा ऑपॉर्च्युनिटी ना. सो युनिटी मॉल जावन कितें आमच्या गोंयचे सॉफ्टवेअर इंजिनियर्स, सिव्हिल इंजिनियर्स, डॉक्टर्स आनी फार्मसिस्ट जॉबाक लागतले काय तुमी फक्त बाकीचे झाडू मारपाचें काम लोकांक दिवपाचें आसा? सो ह्या युनिटी मॉलाचे जे प्रोटेस्ट चल्ला, त्यांचे प्रोटेस्टर जे चालू आसा तेंचो उपोशण, त्यांच्या बरोबर आमचें फूल समर्थन आसा. आनी सरकारान ह्यो युनिटी मॉलाचो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करपाची इतलीच आमची मागणी आसा. या, थँक्यू मॅम. थँक्यू.